मंत्री बाबू आजगांवकार आनी विजय सरदेसायान केंद्रीय पर्यटन मंत्री के अल्फान्साक गोंयच्या इतिहासीक दायज सुवातींची खंय नांवां दिल्यात. 29 मार्च 2018 स्वताक लेटर सायन केला आनी सेंट्रलाचो जो केंद्रीय मंत्री आसा Alfonso, minister of state for tourism, हाका ताणें लेटर बरयलें आनी सायन कोणें मारल्या? स्वताक मनोहर आजगांवकारान as a tourism minister. Director of archives म्हणजे विजय सरदेसायाची मिनिस्ट्री, ताजी डायरेक्टर सीमा मेदेरा ही सायन मारता आनी थंय 4 सायट्स नमूद करता. हेचो अर्थ हेंजें लेटर आसा, हें लेटर एक मंत्री सायन मारता आनी तो मंत्री डिनाय करता की आमकां कांयच खबर ना म्हणून. Director of archives letter sign मारता आनी आमचे मिनिस्टर्स दोगूय क्लेम करता की आमकां कांयच खबर ना, आमकां काळखान दवरल्या म्हणून. म्हणजे कितली मिसलिडींग, म्हणजे कितली फटींगपणां, एक फटींगपणाचो पारो हेणी क्रॉस केल्लो आसा. त्या लोकसभेक एक ट्युरिजम मिनिस्टर, तुमी त्या सरकाराचे पार्ट आसात, तेन्ना तो गोंयचे बद्दल लोकसभेक सांगता आनी एक लिस्ट प्रोड्यूस करता, तितून कितलेश्योच गोंयच्यो सायट आसात. आयज कितले दीस जाले? 18 मार्च आनी आयज मेरेन कितले दीस जाले आनी कितले म्हयने जाले? तरी आसतना आमचे मंत्री इन डिनायल मोड. तेरेखोल किल्ल्याचे हॉटेल केला ताचेर विचारल्यार गिरीश म्हणटा सीएसआर कायद्या खाला इतिहासीक दायज सुवाती मेंटेनन्साक दिवंक हरकत ना. खंयचे गव्हर्मेंटान डिनाय केलें ना आनी आमी दिवना म्हणून केन्नाच म्हणूना न्ही. हांगा तुमी करतात आनी करना म्हणटात. आयज म्हगेलो जो इशू आसा तो इशू योग्य आसा अयोग्य आसा हो वेगळो इशू. हांगा इशू आसा फटींगपणाचो. Issue of taking monuments by other party is not an issue. See, today my issue was I have promised you that day, no? That is okay. I've made my documents clear as I promised you. Suppose tomorrow they say that some private party is going to take a monument, you don't have any issue. No, no, no. If private, the possession should not go to any private parties. The ownership and possession should not go. If somebody is trying to come and maintain, I think nobody will have objection. But if you are charging in entry fee and you are taking the possession and the ownership of the monuments, no. तुमी जर ते मेंटेन करपा खातीर तांकां प्रोटेक्ट प्रिजर्व करपा खातीर आसा, आमकां हें ना. बेजिकली तुमी ते मेंटेन हें करता, मागीर तूं थंय सगळें रिस्ट्रिक्शन हाडटलें आनी तूं टेक ओवर करतलें, मागीर फीज लायतले आनी ती जी कोण हें आसा, इवन सपोज चर्ची कडेन हें आसा, मागीर तेंची परमिशन घेवपा पडलें ना सगळी चर्ची. So no ownership and possession should not go to anybody. If you want to spend money on maintenance under CSR, okay, तुमचे पयशे सीएसआराचे यूज करता आनी तुमी जर ते मेंटेन करपाक सोदता, ओके, प्रिजर्व करपाक सोदता, ओके. पूण तूं तें पॉजेशन घेवन आनीक ओनरशीप घेवन तूं तें मागीर टोटल टेक ओवर करपाक सोदता, we strongly object. गोंयच्यो इतिहासीक दायज सुवाती सीएसआर खाला प्रायव्हेट कंपन्यांक दिता म्हूण बोवाळ पडला. दिल्ली लाल किल्लो मेंटेनन्साक प्रायव्हेट कंपनीक दिला म्हूण काँग्रेस बीजेपी सरकारा आड आवाज काडटा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुभाष कुटळकर.